म्हज्या कवितेचें नांव संप्रदाय. कवी विल्सन कटील. घोव सरिल्या किणाच तिका सैरीक संप्रदाय लागीं कसलो संभ्रम. घोव सरिल्या किणाच तिका सैरीक संप्रदाय लागीं कसलो संभ्रम. हातार पुरुले आक्रेचे कांकाणी धाडावन धाडावन फुटयताना बोटांचें सिलिदूक तिका मात्र कळीत. घोव सरिल्या दिसास तिका काजार संप्रदाय लागीं कसलो संभ्रम. केंसार पुरुली सुकी पाकळी फापडून फापडून जडयताना केसी तुटली दूक तिका मात्र कळीत. केंसार पुरली सुकी पाकळी फापडून फापडून जडयताना केसी तुटली दूक तिका मात्र कळीत. घोव सरिल्या घडयेच तिका पयली रात संप्रदाय लागीं कसलो संभ्रम. मान सांबाळची कापडां मेरी ओडून ओडून सुटयताना खाती उकलली दूक तिका मात्र कळीत. मान सांबाळची कापडां मेरी ओडून ओडून सुटयताना खाती उकलली दूक तिका मात्र कळीत. दुसऱ्याच दिसा जीवघात केलो तिणें. निर्जीव मुठींत अडसल्या कागदार अशें गिचिल्लें. दुसऱ्याच दिसा जीवघात केलो तिणें. निर्जीव मुठींत अडसल्या कागदार अशें गिचिल्लें. हांव संप्रदायाची बायल मेल्या. आतां संप्रदाय विदूर देखून तकलीताची बेतून मुंडा साकला जडया. हात पाय बांदून अधिकार पाटी ओडूया. वस्तुताची पिंजून विणगे रस्त्यार भोंवडया. तकलीताची बेतून मुंडा साकला जडया. हात पाय बांदून अधिकार पाटी ओडूया. वस्तुताचे पिंजून विणगे रस्त्यार भोंवडया. ओडा संभ्रमान. देव बरें.